नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. उपराष्ट्रपती म्हणून वेंचून आयिल्ले CP राधाकृष्णन हांणी दुसऱ्या सगळ्यात उंचेल्या घटनात्मक पदाच्या वेंचणुकेक राष्ट्रवादी विचारसरणीचें जैत अशें म्हणलां. काल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हिमाचल प्रदेशांतल्या हुंवार भूंयकांप आनी व्हड पावसाचो परिणाम जाल्ल्या वाठारांचें हवाई सर्वेक्षण केलें. इस्रोचे अध्यक्ष V. नारायण हांणी सांगलें की ऑपरेशन सिंदूर वेळार सगळ्या भारतीय उपग्रहांनी 24 तास काम केलें आनी आवश्यकताय पुराय केल्या. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांणी काल तिसऱ्या ग्लोबल साउथ यंग डिप्लोमॅट्स फोरमाच्या सहभागांनी संवाद साधलो. आतां पुराय खबरो. इस्रोचे अध्यक्ष V. नारायणन हांणी सांगलें की ऑपरेशन सिंदूर वेळार सगळ्या भारतीय उपग्रहांनी 24 तास काम केलें आनी आवश्यकताय पुराय केली. नवी दिल्लीत एका कार्यक्रमात उलयतना नारायण हांणी अधोरेखीत केलें की इस्रो भारताची तांत्रीक धार कशी घटमूट करता, स्थानिकीकरण आनी तंत्रगिन्यान हस्तांतरण चालना दिता आनी देशाक जागतीक अंतराळ फुडारी म्हणून स्थान दिवपाक अंतराळ उद्योगता कशी चलयता. The last talk you would have heard General talking about this little bit, and Sindoor operation, our satellites, I cannot talk too much, but I want to tell all satellites who are working 24/7 perfectly, it was working and enabling the requirement. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांणी काल तिसऱ्या ग्लोबल साउथ यंग डिप्लोमॅट्स फोरमाच्या सहभागां वांगडा संवाद साधलो. सोशल मिडिया पोस्टांत डॉ. जयशंकर हांणी ग्लोबल साउथ अजेंडा मुखार व्हरपी भावना आनी एकतेचेर उजवाड घालो. Focus is on stabilizing the international economy and the world order. But it is equally essential that we turn our attention to ongoing conflicts, not least because they have direct developmental and supply chain implications. Furthermore, as we head towards the next UN General Assembly session, an exchange of views on reforming multilateralism would be appropriate. उपराष्ट्रपती म्हणून वेंचून आयिल्ले CP राधाकृष्णन हांणी दुसऱ्या सगळ्यात उंचेल्या घटनात्मक पदाच्या वेंचणुकेक राष्ट्रवादी विचारसरणीचें जैत अशें म्हणलां. तांणी 2047 मेरेन भारताक विकसीत राष्ट्र करपा खातीर वावुरपाची प्रतिज्ञा घेतल्या. काल तांणी उपराष्ट्रपती पदाची वेंचणूक 152 मतांच्या अंतरान जिखली. तांकां 452 मतां मेळ्ळी जाल्यार तांच्या विरोधकाक B. सुदर्शन रेड्डी हांकां 300 मतां मेळ्ळी. जैता उपरांत तांच्या पयल्या भौशीक उलोवपांत तांणी सांगलें की विरोधी युतीन ही वेंचणूक वैचारीक झूज आसून मतदान पद्दतींतल्यान राष्ट्रवादी विचारसरणी जैतिवंत जाल्या. हें दरेका भारतीयाचें जैत आनी 2047 मेरेन भारताक विकसीत राष्ट्र करपा खातीर सगळ्यांनी एकठांय काम करचें पडटलें अशें तांणी मुखार म्हणलां. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नवे वेंचून आयिल्ले उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन हांकां परबीं भेटयली. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलें की भौशीक जिणेंत तांच्या दशकां सावन मेळिल्ल्या गिरेस्त अणभवाक लागून राष्ट्राचे प्रगतीन म्हत्वाचें योगदान जातलें आनी घटनात्मक मुल्यां सशक्त जातलीं. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी CP राधाकृष्णन हांकां मेळून काल परबीं भेटयली. काल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हिमाचल प्रदेशांतल्या हुंवार भूंयकांप आनी व्हड पावसाचो परिणाम जाल्ल्या वाठारांचें हवाई सर्वेक्षण केलें. सैमीक संकश्टाक लागून जाल्ल्या लुकसाणाचो नियाळ घेवपा खातीर आनी लुकसाणाचें मुल्यांकन करपा खातीर प्रधानमंत्र्यांनी राज्य सरकारा कडेन बसका घेतली. ह्या प्रसंगाचेर तांणी हिमाचल प्रदेशांतले हुंवार आनी पावसाच्या त्रासान पिडीत जाल्ल्या वाठारां खातीर 1500 कोटी रुपयांची अर्थीक मजत दिवपाची घोशणा केली. बाधित कुटुंबां कडेन संवाद साधून कामगारांक प्रेरीत करून प्रधानमंत्र्यांनी आदार दिलो. बाधित कुटुंबां कडेन बसका घेतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी दुख्ख उक्तायलें. तशेंच हुंवाराक लागून मरण आयिल्ल्या मनशांच्या नात्यांतल्या लोकांक 2 लाख रुपया आनी जखमी जाल्ल्यां खातीर 50,000 रुपया दिवपाची घोशणा केली. NDRF, SDRF, लश्कर आनी आपदा मित्र स्वयंसेवकांच्या बचाव आनी मदत कार्यावळींतल्या यत्नांची प्रधानमंत्र्यांनी तोखणाय केली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या हाजिरेक लावन प्रशासन आनी बचाव पंगड ह्या दोगांचें मनोबल वाडलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात
आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पंजाबात हुंवाराक लागून त्रास जाल्ल्या लोकां खातीर 1,600 कोटी रुपयांची अर्थीक मजत दिवपाची घोशणा केल्या. तशेंच हुंवारान मरण आयिल्ल्या मनशांच्या लागींच्या नातेवाईकांक 2 लाख रुपया आनी हुंवारान गंभीर जखमी जाल्ल्यांक 50,000 रुपया एक्स ग्राटिया जाहीर केल्या. हुंवाराची परिस्थिती पळोवपा खातीर पंजाबातल्या गुरदासपुरांत पावले उपरांत काल सांजेवेळार प्रधानमंत्र्यांनी वरिश्ठ अधिकाऱ्यां कडेन लुकसाणाच्या प्रमाणा विशीं नियाळ बसका घेतली. पुनर्वलोकन बसके आदीं प्रधानमंत्र्यांनी कांय शेतकारां कडेन संवाद साधलो. कांय शेतकारांनी प्रत्यक्ष हस्तांतरण येवजण डीबीटी वरवीं बँक खात्यांत लुकसाण भरपाय घालपाची मागणी केल्या. नेपाळांतल्या घडामोडी विशीं चर्चा करपा खातीर सुरक्षा मंत्रीमंडळ बसकेचें अध्यक्षपद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांबाळ्ळें. सोशल मिडिया पोस्टांत प्रधानमंत्र्यांनी सांगलां की नेपाळांतली हिंसा खूब कश्टदायी आसा. नेपाळांतल्या तरणाट्यांक जिवाक लागून आपली वेदना उक्तायतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी नेपाळाची स्थिरताय, शांतताय आनी समृद्धी सगळ्यांत चड म्हत्वाची आसा अशें सांगलें. तशेंच प्रधानमंत्र्यांनी नेपाळांतल्या नागरिकांक शांततायेच्या दिकेन वावुरपाचें आवाहन केलां. दोहा हांगा इस्रायेलाच्या हल्ल्या उपरांत भारतान हुस्को उक्तायला आनी मुत्सेगिरी करपाचो उलो मारला. विदेश वेव्हार मंत्रालयान एका निवेदनात म्हणलां की नवी दिल्लीक ह्या वाठारांतल्या सुरक्षा परिस्थितीचेर जावपी घडणुको आनी ताचो परिणाम हांचो खोलायेन हुस्को आसा. ह्या वाठारांतली शांतताय आनी सुरक्षेचो धोको निर्माण जावचो न्हय हे खातीर भारत संयम आनी मुत्सेगिरीचो खर आवाहन करता. सरकारान हस्तशिल्पा विस्तृत वस्तूंचेर जीएसटी 12% वाडयिल्ल्यान 5% मेरेन उणी केल्या, जाका लागून हस्तवेवसाय करप्यांक आनी पारंपारीक हस्तकला क्षेत्रांत व्हड उर्बा मेळ्ळ्या. ही उणीव लाकडी फातर आनी धातूच्यो मुर्ती, मूळ चित्रां आनी कोरीव कामां, हातान तयार केल्ली मेणवाती, कोरांतली लाकडी उत्पादनां, हँडबॅग, फातर जडयल्लें काम, टेरेकोटा, रांदचेकुडीचीं आयदनां, पितळे, तांबे, लोखंड, एल्युमिनियम, कवचे पसून तयार केल्ली सजावटीची कलाकृती अशा वस्तूंक लागू जाता. भारतीय हस्तकला गिरायकांक परवडपी आनी संवसारीक बाजारांत चड स्पर्धात्मक करपाचो हे कृतीचो हेत आसा. कराचे भार कमी करून हे सुदारणेक लागून पारंपारीक उत्पादनांची मागणी वाडटली आनी निर्यातीक प्रोत्साहन मेळटलें अशी आस आसा. ह्या पावलान भारताची संस्कृतीक अर्थवेवस्था घटमूट करपाची, गांवगिऱ्या उदरनिर्वाहाक आदार दिवपाची आनी शेकड्यांनी वर्सां पोरणी हस्तकला परंपरा तिगोवन दवरपाची आस्त सरकाराक आसा. प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना चेंबर ऑफ कॉमर्स अर्थीक सल्लागार प्रवीण साहू हांणी ह्या जीएसटी सुदारणाची तोखणाय करून आमच्या राष्ट्रांतल्या वेपाऱ्यां खातीर आनी गिरायकां खातीर हो भांगराळो यूग थारला अशें तांणी म्हणलें. जीएसटी सुदारणा कारागिरांक सशक्त करपाक, सांस्कृतीक अर्थवेवस्थाक चालना दिवप आनी हस्तकला सगळ्यां खातीर चड सुलभ करपाचे दिकेन एक परिवर्तनकारी पावल थारला. कार्मीक, भौशीक, कागाळी आनी पेन्शन राज्यमंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग आयज नवी दिल्लीत जावपी 14व्या निवृत्ती वेतन अदालतीचें अध्यक्षपद सांबाळटले. 21 खात्यां आनी मंत्रालय संबंदीत कुटुंब निवृत्ती वेतन प्रकरणां संबंदीत वट्ट 894 कागाळी निवारणा खातीर अदालतांत घेवपाचो प्रस्ताव आसा अशें मंत्रालयान निवेदनांत म्हणलां. कागाळी बेगीन सोडोवपाची खात्री करपाक आनी कुटुंब निवृत्ती वेतन धारकांचो स्वाभिमान आनी अर्थीक सुरक्षीतताय वाडोवपाक मंत्रालय वचनबद्ध आसा अशें मंत्रालयान स्पश्ट केलां. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 4 ते 5 दिसांनी उदेंत भारतांत उटंगराच्या पावसाची परिस्थिती पातळटली असो अदमास उक्तायला. हवामान खात्याच्या म्हणण्या प्रमाण आयज अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीमांत व्हड ते खूब व्हड पावस पडपाची शक्यताय आसा. फुडल्या 3 ते 4 दिसांत उदेंत मध्य प्रदेशांत तशेंच छत्तीसगड, बिहार आनी ओडिशांत घोग्यांनी पावसाची परिस्थिती आसतली. दक्षिण भारतांत फाल्यां मेरेन तमिळनाडू, केरळ, माहे, दक्षिण कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, यानम आनी तेलंगणा ह्या वाठारांनी अशीच परिस्थिती उरतली. आशियाई करंड क्रिकेट सर्तीच्या सुरवातीच्या मॅचींत काल रातीं अबुधाबीन अफगाणिस्तानान हाँगकाँगाचेर 94 धांवड्यांनी जैत मेळयलें. दुबय आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियमांत आयज अ गटांतल्या सामन्यांत येजमान UAE आड इंडियाची मोहीम सुरू जावपाची आसा. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. उपराष्ट्रपती म्हणून वेंचून आयिल्ले CP राधाकृष्णन हांणी दुसऱ्या सगळ्यान उंचेल्या घटनात्मक पदाच्या वेंचणुकेक राष्ट्रवादी विचारसरणीचें जैत अशें म्हणलां. काल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हिमाचल प्रदेशांतले हुंवार, भुंयकांप आनी व्हड पावसाचो परिणाम जाल्ल्या वाठारांचो हवाई सर्वेक्षण केलां.
इस्रोचे अध्यक्ष व्ही नारायण हांणी सांगलें की ऑपरेशन सिंदूर वेळार सगळ्या भारतीय उपग्रहांनी 24 तास काम केलें आनी आवश्यकताय पुराय केल्या. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी काल तिसऱ्या ग्लोबल साउथ यंग डिप्लोमॅट्स फोरमाच्या सहभागांकडेन संवाद साधलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.